जिवान उलोवन जेजूक म्हणलें, गुरुजी आमचो पाटलाव करिना तसलो एक मनीस तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मना केलो. पूण जेजून म्हणलें, ताका मना करूं नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करीत आनी रोखडोच म्हजेर वायट उलयतीत सो कोणूच ना. तर आमची आड ना, तो आमच्या बागा आसा. बाबीणानो, जायते जाण जेजूच्या नांवान बरें कोत्तात. आमचे सांगात ते ना जायत, पूण बरें कोत्ताल्याक आमी केन्नाच आडोवंक फावना आनी आमी बरें करूंक जाय. जायते फावटी आमी सांगाता आसा, पवित्र सभेन आसा, पूण जायते फावट आमीच जेजूचेर आड वावुरता, आमीच पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांचेर आड वावुरता. दोनी करूंक जायना. म्हज्या जेजू सांगाता रावन आड उलोवंक जायना, पूण हांवें जेजू सांगाता रावन जेजूच्या नांवान बरें करूंक जाय. दुसरो तर बरें कोत्ता जेजूच्या नांवान, म्हज्या सांगाता ना खरो, पूण हांवें ताका शाबासकी दिवंक जाय, हांवें ताका आडावंक जायना. तो कोत्ता तसो तूंय कर आनी तूं कोत्ताय तसो ताणेंय करूंक जाय. जेजूच्या नांवान बरें करीत रावया, पण बरें कोत्ता ताचेर फातर मारचें न्हय, पण बरें कोत्ता ताका ताचेर आड वयचें न्हय, पण बरें कोत्ता ताका सकयल उडोवचें न्हय. पूण आमी सगळीं एकवटान बरें करीत रावया जेजूच्या नांवान.